Honorable Speaker. तुम्ही Minister. Yes, Alex Lawrence. तू उलय ना तू पयलीं उलयत म्हणटा नाही स्पीकर सर विजय नाहलो बट विजय उलयन गेला की सॅलरीजांचेर उलयन गेलो आमी सॅलरी उलोवपा येयले नाही म्हणपा लागलो की आमी हेजे उलोवपा येयले म्हणपा लागलो बरें जालें येयलो आमी म्हणूंक लागलो हेजे उलोवप आमकां लोकां बारीक सामान्य मनशां आयले हांव फकत कितें सांगूं सोदितां लास्ट सॅलरी इन्क्रीज केल्लोली इवन मनोहर पर्रीकर आसतना तेदे हाडल्यार मागीर कोण घेनासो रावलो ना सगळ्यांक येयली स्पीकर सर आतां इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें हें पंचायताचेर आय रिमेंबर पंचायताक जावं जिल्ला पंचायत आय वॉज अ जिल्ला पंचायत मेंबर आमकां 2 कोटी आसले वर्सा फक्त 2 कोटी आसलेली आय वॉज द चेअरमॅन ऑफ द जिल्ला पंचायत अध्यक्ष साऊथ गोवा फकत 2 crores 34 lakhs कितें आसले एन्युअल ग्रांट आमकां आज तो ऑलमोस्ट 10 कोटीचे पावला इफ आय एम नॉट करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग देर इज लॉट ऑफ इम्प्रूवमेंट इट्स नॉट दॅट देर इज नो इम्प्रूवमेंट So powers, when we spoke, when I was a Zilla member, we spoke of grants to be given. We never spoke of powers. कित्याक powers आमी चड उलोवंक नाय आमी उलयले ग्रांट्साचेर आतां ग्रांट्स पासून चड आहा नो डावट दे रिक्वायर मोर ग्रांट्स एज इट इज बट वॉट आय वॉन्ट टू से इज दॅट देर हॅज बीन लॉट ऑफ इम्प्रूवमेंट इवन द पंचायत्स ऑनरेबल मिनिस्टरान पंचायत ग्रांट्स पासून वाडयले जायत वाडयले पयलीं मातशें ना ग्रांट्स तांकां खूब येता पयलीं कांय नासले आतां ओके even panchayats which have got no income, lower strata of panchayat, you call it the third level panchayat, which have no revenue. Thank you, Samadpache. That's all, Speaker sir. Yes. Only this. And with respect to IDC grants and all that, lot of maintenance is done by industrial development also. So it is not that they are not giving. They are maintenance. Dusri fund pasun thank you, pata. Well, speak. No, Sri Alex Singera. Speaker sir, my colleague and my friend seems to be answering on behalf of the Honourable Minister. Speaker sir, I stand to express a grievance of the village panchayats. We have the minister who has today stood up and strongly tried to deny the fact that the panchayats are being weakened. But I would like to bring to the notice of this august house a situation which, according to me, means total injustice to the panchayats spread across Goa. Why do I say that, Speaker sir? In the year 2000, if I'm not mistaken, the then government brought in something what they call a notified area vis-a-vis the industrial estates. Under this act, Speaker sir, the panchayats that were earning house tax, the right to collect that house tax was withdrawn from the panchayat, and this right was given to the IDC, GIDC, which in turn was supposed to collect on behalf of the panchayats and subsequently reimburse this amount, which amounts today to crores of rupees, to the panchayats. Speaker sir, from the year 2016 till today, this house tax that has been collected by the panchayats, by the Goa IDC, has not been reimbursed to the village panchayats. With one, unfortunately for my colleague, Sri Moven Gudino, he happens to be the industries minister and he happens to be the panchayat minister. As industries minister, Speaker sir, this exercise was done by the then industries minister to facilitate industry being set up in Goa. Earlier you had to go to the town and country planning, you had to go to the village panchayat, you had to go to all these agencies. Under this Notified Estates Act, all the powers were given to IDC to act on behalf of, be it the town and country planning, be it the panchayats, be it whatever other local bodies that came under that.
Yes. Speaker, sir, I demand that he immediately releases the funds that are due to the panchayats. The IDC has no right to deny these panchayats this amount, which amounts to crores of rupees. One side, the panchayats are crying there are no funds. Speaker, even in your constituency, Speaker, sir, Canacona Industrial Estate, they have been robbed of their dues, Speaker, sir. Similarly, in my constituency, and besides that, there will be so many MLAs who have estates in their constituencies. Yes. I therefore demand that he immediately steps in and ensures that these amounts are released to these panchayats, Speaker, sir. And then talk of strengthening the panchayats. स्पीकर सर, म्हजो इश्ट बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्स ताणें जे डिफेन्स केली तेजे एकूच पॉयंट म्हणल्यार असो, इफ यू कंपेर लास्ट इयर्स बजेट ग्रांटीन एड टू विलेज पंचायत्स इन बोथ डिस्ट्रिक्ट्स 8 कोटी आशिल्ले ते 5 कोटी जाले. जिल्हा पंचायतीचें बजेट 16 कोटी आशिल्ले ते 9 कोटी 97 लॅक्स जाले. सॅलरीज टू सरपंच, डेप्युटी सरपंच आनी डायरेक्टली इलेक्टेड पंचायत मेंबर 10 कोटी आशिल्ले ते 7 कोटी 48 लाख जाले. ग्रांट्स टू लोकल बॉडीज अंडर 15th फायनान्स कमिशन 122 कोटी 122.2 कोटी आसले ते 67 crores जाले. Total budget of panchayat has been reduced to from 289 to 253 crores. Speaker sir, what does this prove? It proves that the government is choking the Panchayati Raj system. Minister. One important point they have raised is when IDCs were notified, as rightly pointed out by Honorable Member Shri Alex and also Shri Reginaldo, Honorable Reginaldo, for it was done for 5 years, that up till 5 years we will compensate the panchayats for losing that money. This is one point. Other point is that octroi, which was otherwise coming to the panchayats, I remember assurances were made by then Chief Minister, even in this August House, then Chief Minister, that we will pay the panchayats. As you know, the financial situation, because of the financial crunch, no government has been able to fulfill those assurances. Even till today, I myself am demanding that panchayat should get that money. But as far as IDC notified areas are concerned, it was only meant for 5 years. In fact, I am also the Industries Minister, as rightly pointed out. I have said no more it should be called house tax. The moment you say house tax is something what municipalities levy or the panchayats levy. It has to be called by some other name. Let us not live in the past. Octroi has already been subsumed under when GST came into being. So octroi also does not exist. But I firmly believe that the past commitments that were made before these things became a reality must be fulfilled. I will sit with the Honorable Finance Minister, who is Honorable Chief Minister, and try to sort this out so that some more money is given to the panchayats to do the development. Sir, even yesterday I have paid house tax. Yesterday I paid to IDC house tax. You can't just change the nomenclature and call it something else. If it is there as house tax, it is house tax. You can't change. You first clear the past dues that you have collected, Speaker, sir. You can't just change it, call it something else and say that money is yours. Yes. It is ridiculous. Mantriji. Because sir, I have clearly said, I स्पष्टीकरण दिला, हांव माननीय मुखेलमंत्र्याक डिस्कस करून पंचायती कितें दिवपा जाय तें आमी दितले. Yes, okay, yeah. लक्ष्यजी सूचना श्री डॉक्टर दिव्या राणे. दिले कॉल केलं कॉल दिला की आपण मुख्यमंत्र्याबरोबर बसतलो. आम्ही कॉलिंग अटेन्शन हाडलें. फर्स्ट ऑफ ऑल स्पीकर सर, कॉलिंग अटेन्शन हाडलें, ताची फकाणां केली. तुम्ही जे एडमिट केले ते तुमची फकाणां केली आनी एश्युरन्सांय कांय मेळना. मागीर कित्याक हाडलें, कितें केलें, हें फकत भाशणबाजी जाली. एश्युरन्स ताणें रिटर्न्स दिल्ली तुमकां. काय दिलं, कितें एश्युरन्स दिलें ताणें? रिटर्न सबमिशन केलं ताणें. रिटर्न सबमिशन केलें तुमी. खंयचें एश्युरन्स दिलें? कितें म्हणटा रवी, कितें रवी बाब, कितें कसलें दिलें एश्युरन्स? कोण दिलें कोणाक? देंवलें मरे सगळें, दाखयलें मरे हांवें आतां कशें देंवता तें. डॉक्टर दिव्या राणे. Speaker sir,
There's fear and anxiety in the minds of the farmers in Satari due to huge losses suffered due to crop damage by wild animals. More than 5,000 farmers who are registered as Krishi card holders. These wild animals feed on coconuts, areca nuts, cashew nuts, mangoes. The Agriculture Department underreports cases of damage due to monkeys, bisons, and other wild animals. Further, farmers are allowed a compensation only once a year under Shetkari Aadhar Nidhi scheme. As such, the government may increase the compensation offered, allow multiple claims in a year so that they are adequately compensated, requesting the government to provide adequate and timely relief. Yes. Minister. Speaker, sir. Under the Shetkari Aadhar Nidhi scheme, government provides compensation for the damage caused to the field crops and horticulture crops by the wild animal. The compensation provided is limited to rupees 160 lakh per farmer or as per the actual. Actually, evaluation, whichever is less, the compensation for the agriculture produce is limited to one time per year, per person, per farmer, depending on the type of the crop. The damage, Alex Swab. damage horticulture trees limited to one time per year, and claims are accepted and when it is occur. The Agriculture Department report only the case, the claim by the farmers and damage due to wild animal. The proposal of Dr. Divya Rani, Honorable MLA Poriya Kosteji in Satari Taluka will be examined and they increase the compensation and timely relief to the farmers will be provided. Yes. Speaker, sir. आमच्या एरियान ऑलमोस्ट 5,000 फार्मर्स आसा हू आर रजिस्टर्ड ऑलमोस्ट 15,000 हेक्टर्स आसा फार्मींग बट सद्या कितें जालां द फार्मर्स आर क्वायट डिजेक्टेड बिकॉज द अमाउंट ऑफ monkeys, giant squirrels, bisons and all these porcupines that they keep on affecting various different it is not that just one plant, whether it is the mango, cashew nut, the young saplings of areca nut, coconut, and of course the big coconut trees. Monkeys are the major, the animal which affects the trees are the monkeys and the giant squirrels. Nobody knows how you can stop a monkey from coming into the field, because for other animals you can put a fence or something like that. So I just want to request and understand from the department whether we can think of having a solar fencing or a high solar fencing, maybe like more than 6 to 10 feet high, where maybe that can hinder, because we are not allowed to use firearms or any such method which can affect an animal. But at least if we can think of having solar fencing in these areas, and it's not only Satari, I know that other areas of Goa also where there is farming happening, this is the major hindrance. And I know the department has given a reply, but I know that the farmers are getting only 6,000 rupees, and till now only 2 lakhs they have received only 2 lakhs, and only 6,000 rupees per farmer has been received, and that too only one time in a year they can claim. So I'm requesting that hopefully they'll be able to claim as and when the crops are damaged, and increase in the compensation to the farmers, and provide some subsidy or start a scheme where they can start fencing of their farms. That is the only way we can stop the squirrels and the bisons and the monkeys from damaging the crops, Speaker, sir. So request the minister to please look into this, because our farmers, there's so much farming happening in our area, but the farmers come to us, शेतकरी येता आमकां आनी सांगता
कितें करपाचें मॅडम, कशें रोवपाचें, रोवन इतलें नुकसान जाता, रोवन कितें फायदो, सगळें झाड वयर येवचे पयलीं मंकीज डिस्ट्रॉय करतात कोकोनट, केळीं जावनी, मँगो जावनी, कॅज्यू जावनी, बायसन्स शेतांनी येतात. सो ओनली सोल्युशन कूड बी लायक द डिपार्टमेंट प्रोवायड्स fencing, like solar fencing, so that takes care of even maybe hopefully the monkeys also, because or I want to request if anybody, maybe the young entrepreneurs now or any school students, college students can come up with some innovative idea to help us, help the department, help the government of thinking of ways to the menace of monkeys, how we can stop the menace of monkeys. Because lot of farmers, जायत farmers जे न्यू पासून वयता ते तांकां फर्स्ट प्रॉब्लम जाता तो हे माकडांचो जावं जनवार वायल्ड एनिमल्स. आनी इतली जालां पिकॉक्स देखून इतली जाले, दुकोरूय येताय, वायल्ड बोर, दुकोर म्हळ्यार केन्ना पोसलो न्ही, रान दुकोर. सो आतां वॉट इज द प्रॉब्लम इज दे आर डिस्ट्रॉयींग द क्रॉप. गवरेड येताय, गवरेल जर तर एक 15 जावं येयले जाल्यार आख्खे भाट तो काबां करून वयताय. एक भिरेल जाल्यार दे फिनीश द होल प्रॉपर्टी. तींत मागीर तुका परतून तें उत्पन्न काडपाक इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. बिकॉज सर इदर वी हॅव टू डू समथींग, ऑर जे वायल्ड एनिमल्स, ह्यान एक पाट इशू जाल्लो, उल्लेख जाल्लो की वायल्ड एनिमल्सान मारूं जाय म्हूण, म्हणजे शेतां आसताय ते. बट सम सोल्युशन इज रिक्वायर्ड ओन्ली, नाजाल्यार एग्रीकल्चर वील बी डिस्ट्रॉयड. माकोड आहाय ते जावं वायल्ड एनिमल्स जावं मंगूस जावं आनी दुसरे एनिमल्स, मंगूस इज ओके, बट अदर एनिमल्स घराको पावले आमगेल्या. एंड देर इज नो सोल्युशन इन प्रायवेट, इन गांवांत पिकॉक्स आनी हे गांवां पावले, रायट इनसायड द विलेजीस. फॉगेट हिल्स, फॉगेट आम कितें म्हणटाले, मनीस काडटालो, जंगलां वयतालो आनी तेंगे बाट हें कोताले, आम ते आसतले म्हूण थिंगा. Here they have reached now inside the property. So either some solution has to be brought, yes. Farmers have to be compensated or something. Compensation will not solve the problem. उत्पन्न जावपाकूच जाय. सी कोण एकलो शेतकार रोयता तो कित्याक लागून रोयता, बरो एक सॅटिस्फॅक्शन आहा तेका. सॅटिस्फॅक्शन आपण काम केलें तें, मेहनत केली ती शेतांत, तें उत्पन्न जायन तें इंकपाचें, तें मागीर तें प्रॉफीट जावं तो लॉस जावं, इज अ डिफरंट थिंग ऑल टुगेदर. बट एग्रीकल्चरांत आमी जाणाय कितें, आमी रोयले जाल्यार जेन्ना एक शेतकार आपल्या हातीन रोयता, मिनिस्टर मातशें राव रे, मातशें बाय हांव काबां करता, मागीर तूं उलय. स्पिकर सर शेतकार आमी जाणाय कितें, जेन्ना रोयताय तेन्ना विथ सो मच ऑफ फॉगेट पयशे मोडप, how much of time, money, love he spends to do it. So शेतकार रोयता तेका खबर आहा. आनी out of 100 शेतकार्स, I think at least 50 are doing it personally. So though I get phone calls from, I get from farmers from Sangi and Savarde, and I get phone calls from even this side, this side in Notaje. What they say is, itu kon akken crop hoida, compensation will not solve. So some issue, like startup, can we announce something, a startup like what Honorable Member Divya said, एक startup announce करपाचो, कितें जात जाल्यार कितें करूपाक, कोणाकूय कितें benefit दिवपाचो, हें solution काडपाक. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. स्पीकर सर, एक मिनट, ताजी कंप्लीट जावन लास्ट. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. स्पीकर सर, हांव कालूच हावजान सांगतालो की आमचे शेतकरी भाव जे शेती करपाक कमी जाता, हें एक कारण आसा की तेंची शेती नासधूस करता. आनी आतांच जशें देवयान सांगला आनी म्हज्या कलिगान रेजिनाल्डान सांगला, आमी IT बाकी सगळी कडेन स्टार्टअप पॉलिसी म्हणून दिता, शेतकऱ्यांक सुद्दां आमी स्टार्टअप पॉलिसी म्हणून कितें तरी फंड दिवपाक जाय, म्हणजे तांकां मोर अट्रॅक्ट जावपाक, चड शेतकरी फुडें येवपाक, जाल्यार आमचे फुडले शेती एक्टीव रावतली. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांक दाखोवन दिता की आमी गोंयचे लोक जे आसात तेणी खुबशें उत्पन्न केलां, झाडां रोयल्यात, माड रोयल्यात, सगळें रोयल्यात, आनी वयली जनावरची आतां सगळीं गांवांक पावल्या. आनी चड करून आमचे तो तेगे शेत बीन खाता खंय त्या आमचो रिजिनाल, म्हणजे तेणें तें शेत बीन खूब रोयल्लें आसा. पूण आतां ती जनावर चड जाल्यांक मोर तूं वयले पिकॉक मोर आमच्या घरा कडचे वयर आहा बंगल्यार, म्हणजे थंय पावले फोंड्या
पळय मोर बस थंय पावले मोरूय जालें म्हणजे इतले सगळे आमची जनावरां आमची गोंयची इतली मोगान पडल्यात कित्याक आमी तेंचो मोग करता सरकार आहा तो तांकां सगळें तरी दिता उपकार करता ताका मारल्या मस्ती मोगा मोगा स्पीकर सर ती जनावरां खूब येता आमकां जाणा इवन काणकोणा बी आतां फेन्सींग बिन्सींग आमी हें आसा आमचे डॉक्टर दिव्या सांगता की फेन्सिंगा आमचे कडेन पयशे बिशे आसा आमी फेन्सिंगाकय पयशे दिता सगळे तरेचे हें करपाक फेन्सिंग करपाक ना ना आतां कशें वयतलें म्हाका वयल्यान वयता न्हू रे सकयल्या खंय सोलर फेन्सिंग आ सोलर फेन्सिंग सर कितें आं आमी हें सगळें दिवपाचे प्रयत्न करता आनी तूं म्हणटा सोलाराचें तशेंच आमी फेन्सिंग करपाचें पळोवया कित्याक आनी आमचें आसा दिसता हें फेन्सिंगा बिन्सिंगा सगळे पयशे आसा फेन्सिंग करपाक कित्याक जनावरां भितर येवची न्हू आमी प्रोटेक्ट करतात पूण जनावरांक तेंकांय खावपाक जाय वयर कांय म्हणटा सकयल येयल्या म्हणटा तेंकांय आमी तेंची कांय करूं आनी तेंकां मारूंकूच शकना गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाय तेंकां मारपाक दिना आनी आमचे गोंयचे लोकूय मारपाक दिना आनी सरकारूय मारपाक दिना कितें करतले लक्षवेधी सूचना श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to speak on calling attention. Fear and anxiety in the minds of Goans that due to heavy rainfall and rise in sea level due to high tide and other contributing factors has resulted in washing away of barns, inducted of fields, floods of low-lying lying areas, uprooting of trees, flooding of streets, and various other disasters across the state. The steps the government has taken in this matter. Minister. Replying to this calling attention tabled by our Honorable Member Viresh Borkar on Monday. Okay. Yes. 2023-2024 खातीर सकयल दिल्ल्या अर्थसंकल्पीय अनुदान मागण्या खातीर भासाभास आमी करतात. आमी आतां आयच्या दिसाची अनुदानीत मागण्यो एकत्रितपणे घेवया. मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 8, 9, 11, 12, 30, 32, 46, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आणि 88 सभागृह मांडच्यो. मुख्यमंत्री. Sir, on the recommendation of Governor, I beg to move demand number 8, 9, 11, 12, 30, 32, 46, 75, 79, 80, 81, 83, 84 and 88 listed for today's to the vote of the House. मागण्यो सभागृहासमोर आसात. वळेरी क्रमांक 4 अ, ब, क आणि ड जिल्ह्या संबंधित मागण्या संदर्भात विरोधी पक्षनेते युरी आलेमाव, आमदार श्री विजय सरदेसाय, श्री कार्लोस फेरेरा, वेन्झी वेगस, विरेश बोरकर आणि क्रूज सिल्वा हांणी आपल्यो कपात सुचोवणी मांडच्यो. कट मोशन मांडलो. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 4B. Yes. Move cut motion to the demand listed for today as per list number 4C. Speaker sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 4. Yes, आणि कोण उरला? कार्लोस फेरेरा. Speaker, I move cut motion to demand listed for today as per list number 4A. डिस्कशन कोण करता पहिले? Cut motion करताना सुरुवात करतो. Yes, कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, I will first speak on excise demand number 11. In the Perne excise scam, there are more questions than answers. The CAG, first question which arises, whether the CAG had not flagged the issue of the loss of revenue due to non-renewal of the excise license and the fall in revenue over the years. What action was taken? The government will have to clarify. One shocking part, then excise scam झालताना रोकडो तो UDC आशिल्लो तेणे 11 लाख बोलले. तुझे आनी मुकोडे 11 लाख एश कोन अकाउंटान ना एक 24 ऑरांनी भितर हाडपाक आमी फिक्स डिपॉझिट फोडून पडले अरेंजमेंट करून पडले पूण हेको आशिल्ले बोर्सांतून काडले आनी दिले. दीस इज व्हेरी शॉकिंग कित्याक 2 कोटीचे लुकसाण म्हणटा
आनी 24 वरांनी तो पयशे परत घाता म्हणल्यार पयशे खूंय आशिल्ले पयशे कोणाको आशिल्ले बिकॉज दीस इज अ मॅटर ऑफ रेवेन्यू लॉस ऑफ रेवेन्यू एंड इफ द गवर्नमेंट इज सिरियस ऑन इट आय थिंक यू कॅन गेट द मनी द मोमेंट यू पुट द स्टीक आनी बॉडी मारली तेन्ना रोखडे पयशे येता तेन्ना बॅलन्स पासून येवपा जाता केन्ना तूं FIR घात तेन्ना FIR घायल ना अजून आयज पासून हांवें डिमांड केल्लो तेका सस्पेंड कर म्हूण अर्द वरान उपरांत सस्पेन्शन ऑर्डर काडली आनी मागीर FIR आयज पासून काडना हांवें प्रश्न विचारलो वाय नो FIR केस इज अंडर इन्वेस्टिगेशन म्हणला दुसरे केसीन रोकडे FIR घातात म्हण हे केसीन FIR एक पासून FIR ना कित्याक FIR येयलो जाल्यार द होल कॅट वूड बी आउट ऑफ द बॅग सो I charge the government that you are trying to hide something. You want to shield someone and the rot goes deeper. I would accuse the government that the non-registration of the fire is a deliberate attempt. Dakli barik zale ami maafi korun jata. Chuk zale mon maafi korun jata. But when it is coming to crores of rupees, it is very serious. Now why I am saying this? Honorable Chief Minister may kindly note this, in particular being the minister concerned. Sheikhs आहात आमचे हांवें स्पेसिफिकली क्वेश्चन विचारलें अबाउट शेक लायसन्स आसात म्हूण कितले शेकान एक्सायज लायसन्स गेले सगळे शेकांक सोरो मेळटा म्हूण आमचे कालांगूट कांदोली आरपोरा हे सायडीन सगळे आहात ते अंजुना 1-2 एक्सायज लायसन्स आनी सगळे शेक चलयता विदावट एक्सायज लायसन्स म्हूण सोरो विकतात दॅट इज अनदर कलेक्शन पॉयंट वीच वॉज टेकिंग प्लेस with officers going and collecting money but not issuing any receipt. Excise license on ashille. So this is another leakage of the revenue because if you had collected this money, you would have had surplus in your accounts. I have asked specifically a question about Chanakya services. Kale, I point out kello, maka answer person samko ail na. Kita Chanakya services are to meet about 35 lakhs ki dille to do some survey. Because my question was, did you tender it? Did you invite tenders? Kiti aille, aaj pasun reply na maka. Now, the reluctance in filing the complaint, as I mentioned, becomes very suspicious. Kita suspicious ata, poile Perneche case I uleile. Ata Penjim Smart City che, this is relating to finance, that is what I am talking about. Can I just pass these papers? One for CM, one to the Secretary. I am showing this one paper which is a document of Imagine Smart City Development. Audit inspection by CANG on accounts of Imagine Smart City Development for the period 1st April 2018 to 30th September was conducted in the month of August. This is to bring to your notice that the inspection report submitted by CNAG has pointed out that so-and-so, during his tenure as MD and CEO, incurred unauthorized expenditure for own benefit, and the benefits are listed below. 1. Excess drawal of salary by manipulating the board meetings. Irregular expenditure to credit card, 27.5 lakhs. 3. Irregular personal expenses from petty cash, 1.6 lakhs. Internet banking facility was availed without board approval. This is sent to the vigilance. Aaj pasun kai action na te officers. I will understand when the government makes a statement or IAS officer mon. And IAS officer ako, we have to take consent of MHA. But let me make one thing clear to the Honorable CM. There is a judgment of our Supreme Court in Prakash Singh Badal. I will just read that paragraph. It is 2007, volume 1, SCC, page 1. The Supreme Court says here, and I'll just read that paragraph. The offense of cheating, because this is case of cheating, under section 420, or for that matter, relatable to 467, 468, 471, and 120B. 467 and up to 471 is criminal breach of trust. Can by no stretch of imagination, by their very nature, be regarded as having been committed by any public servant while acting or purporting to act in discharge of official duty. In such cases, official status only provides
an opportunity for commission of the offense. So the Supreme Court in this same judgment says the office is being used as a cloak for commission of the offense. So it is like एक काप घातात वयल्यान आनी चोरी कोत्तात भितरल्यान. So this kind of thing requires no permission, no consent. You can directly register an FIR and make sure that these people are brought to the book, because if these high and mighty are not brought, you don't catch a small fry. Barik muncha galun keslo faydo na. Esle mote muncha dollar high ranking officers, if they are caught, then I think you will all be in place. That is in relation to the finance. In respect of post facto approvals which is being done, demand number 32 finance. आमी पळयतात सगळे एंटरटेनमेंट इव्हेंट जातात, कोट्यांनी मोडटात, आनी आतां लास्ट इव्हेंट जाल्लो तो पोस्ट फॅक्टो कॅबिनेट अप्रुवल. Post facto cabinet approval will be for financial point of view, but post facto cabinet approval does not mean you had taken permissions, you had taken invited tenders, you had selected it. Mullah sagle procedure was wrong. And very fact that you are going for post facto cabinet approval means your entire system and the procedure of spending lakhs of rupees was completely wrong. So I request and I demand, stop this post facto approval. You have a calendar of events. Tumhi janat kite ha. I can understand. Suddenly kit zale. Suddenly there is a catastrophe. Post modu jai, no problem. But when you know events, you know that some festival is coming, you know the central government's calendar, you also know your calendar. So why can you not budget your provisions so that you can make all this done? And then I would speak on the Goa human resources, which also comes under finance. These people are doing work and corporation poishi katta from the companies. Te poishi kadun, GST charge korun, magi enga salary farik kottat. Why are these people not being credited the amount directly so as to bypass this? And they are losing money because it's not that whatever is coming direct. They are also keeping a part of it. Second part of it is, why are they not being paid their salaries on time? They should be paid first or the second or latest by the 5th. But they should not be kept for 20th or by the end of the month begging for the salaries. I think these are major issues which I think the government should look into, because if you have a happy people who are happy in employment, you have a happy state, and I think happy people. So I request the government to kindly look into these issues and try to resolve them as fast as possible. Hi. Remain. आमचे दोन उलोवपाक Remain. प्रवीण शेट. स्पीकर सर, हांव डिमांडांक सपोर्ट करपा खातीर कट मोशनांक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, मायनींग रिझ्यूम जातलें हें आमच्या गव्हर्मेंटान ठाम निश्चय केल्लो आसा आनी आमकां खात्री आसा ऑनरेबल मिनिस्टराचेर जे सीएमान जे एश्युरन्स दिल्लें आहा तितून मायनींग रिझ्यूम जातलेच. पण एक खंत आसा स्पीकर सर, जो 15 वर्साचे गाडयो कमर्शियल व्हेहिकल स्क्रॅप करपाक लागून जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें डिसिजन येयल्लें आहा, ह्या डिसिजनाचेर म्हाका अशें सांगान दिसता, ज्यो गाडयो आमच्यो 2008 पासून ज्यो बंद आसा, म्हणजे 2012 पासून मायनींग बंद जाल्लें आसा, आनी ताका लागून नवे नवे गाडयो आमच्यो बंद पडलेल्यो आसा. म्हणजे ह्यो ज्यो गाडयो जर आतां स्क्रॅप केल्यो, म्हणजे 2008 पासून इम्प्लिमेंट केलो जर कायदो हो, जाल्यार बऱ्यो गाडयो सुद्दां स्क्रॅप जातल्यो. जांकां 5 वर्सां सुद्दां बिझनेस मेळोंक ना, जांच्यांनी नवी गाडी घेवन 5 वर्सां सुद्दां बिझनेस करूंक ना, त्या गाडयांक स्क्रॅप करचें पडटलें. म्हणून हांव स्ट्रॉंगली डिमांड करतां की आमकां ह्या गोवा बिंग अ मायनींग इफेक्टेड एरिया, मायनींग स्टेट आसा, म्हणून आमकां सरकारा कडेन एक विनंती करची पडटली सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन की आमकां एक टायम वन टायम अशें एसेसमेंट करून आमकां हे एसेसमेंट आमच्यो ह्यो गाडयो आहा त्यो ह्या हितूनसून काडून घेवच्यो पडटल्यो. अशें एक स्ट्रॉंगली हांव डिमांड करता स्पीकर सर. तशेंच DMFF जे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड जो आसा हो मायनींग डिपार्टमेंटा कडेन, हो मायनींग इफेक्टेड एरियाक लागून वापरता. पण आयज अशें आहा की जी खरीच गरज आसता त्या लोकेलिटीक
थंय हो यूज जायना. हांव एक उदाहरण दिवपाक सोदता स्पीकर सर. आतां डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांसून आमी आमच्या बिचोले तालुक्याक लागून 3 व्हेहिकल घेवपाचे परचेस करपाचे प्लॅनिंग केल्लें आसा. आनी ह्यो व्हेहिकल फॉर स्कूल गोईंग चिल्ड्रन्साक. पण ह्यो व्हेहिकल घेता आसतना तेंच्यांनी अशें प्रोविजन करपाक जाय आसलें की हेजे लुकआवट कोण करतलो, ड्रायव्हर कोण दितलो, क्लिनर कोण दितलो, डिझल कोण दितलो, मेंटेनन्स कोण करतलो. हेजें प्रोविजन करिनासतना ह्यो गाडयो परचेस करून कांयच फायदो ना. तर हांव स्ट्रॉंगली डिमांड करतां हे जे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड जो आसा तो सगळ्या लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हांक कन्सिडर करून तेंचे जे कन्सल्टेशन घेवन जी जी गरज आसा त्या मतदारसंघाक अशा एरियेन ज्या जाग्यार मायनींग चलता अशा ह्या लोकांची गरज पळोवनूच हे DMF फंड वापरपाचो. स्पीकर सर, कमर्शियल टॅक्साचेर हांव उलयता आसतना आमच्या गोंयांत बिगर गोमंतकीय खूब धंदे करतात. अशें आसा की आमकां जर गोंयकारांक जर एक धंदो करतलो जाल्यार आमकां पंचायत लायसना पासून सुरवात करची पडटा. पण काही एंटी गोवन्स धंदे करतात म्हणजे कशें, एक कोणाचो तरी लिजाचेर एक प्लॉट घेता आनी थंयसर कन्स्ट्रक्शन मटेरियल हाडून डंप करता, स्टील हाडून उडयता, मागीर आनीक दुसऱ्या लोकांक हाडटा, सिमेंट हाडटा आनी तांकां तेंच्या कडसून परचेस करपाक लोक हांगासून वयतात पळय तांकां GST जर बील मागलें जाल्यार ते दिना. म्हाका डावट आहा स्पीकर सर की हे जे बिजनेस चल्ला तेंचे हितून आमच्या गोंयांत रेवेन्यू जनरेट जाता काय ना हे खरोखरच पळोवपाची गरज आहा स्पीकर सर. कित्याक म्हाका तेंच्या क्रेडिबिलिटीचेर डावट येता. आयज तेंची जी क्वॉलिटी आसा तेंची जी क्वॉन्टिटी दितात ते आनी ते खरोखरच हे टॅक्स आमच्या गव्हर्मेंटाक फारीक करता काय ना हो एक प्रश्न चिन्ह आसा. पूण हेजेर हांव स्ट्रॉंगली डिमांड करता की सरकारान हेंचेर इन्स्पेक्शन करचें आनी हे जे बिजनेस आहा न्हू ते आमच्या गव्हर्मेंटाक टॅक्स येता त्या पद्दतीन चालू दवरपाक लागून स्पीकर सर हेचेर आळो घालचो. स्पीकर सर, GSIDC आनी गोवा ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, GSIDC आमच्या गोंयांत खुबशे प्रोजेक्ट तयार करतात आनी प्रोजेक्ट घेता आसतना जेन्ना प्रोजेक्ट चालू करता तो सुरू जाल्या उपरांत डेफिनेट टायमा भितर तो प्रोजेक्ट सोंपता अशें ना. कारण कितें आसता, एक प्रोजेक्ट जर सुरू केलो जाल्यार ताका लीड टायम दिवपाक जाय केन्ना सोंपतलो तो. हांव एक उदाहरण दिता. आमचे मये पंचायतीचें एक बिल्डींग जी 5 वर्सां पयलीं फाउंडेशन घातलेलें त्या बिल्डिंगेक आजून पासून सोंपना ती. कारण कितें जालें की जे कॉन्ट्रॅक्टरान पयलीं तें काम घेतलें तें काम तेणें अर्दवट करून सोंपयलें. मागीर तो कॉन्ट्रॅक्टर सोडून गेलो, मागीर परत तेजें टेंडर करचें पडलें आनी आतां ती बिल्डींग 5 वर्सां नंतर आमी कंप्लिशनाक हाडपाचो प्रयत्न करता. अशीच ह्याच पद्दतीचे आमचे बिचोले तालुक्यांतली फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसाची बिल्डींग ती बी तशीच खितपत पडलेली आसा. म्हाका एकूच सांगन दिसता स्पीकर सर की GSIDCची जी कामां आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक जेन्ना एवॉर्ड करता तेंच्या कडसून एक एग्रीमेंट असो सायन करपाक जायो की मदीं काम खंय तें सोडपाक मेळचें ना. अशा तरेचे इन्स्ट्रक्शन स्ट्रॉंगली आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां दिवपाक जाय अशें म्हाका सांगन दिसता सर. स्पीकर सर. स्पीकर सर, टॉकिंग ऑन प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टीक डिमांड नंबर 75. आमच्या गोंयांत कशें जाता स्पीकर सर, जेन्ना इलेक्शन जाता तेन्नाच आमचे प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिकाचे ऑफिशियल हेवटेन तेवटेन धांवतात आनी रिजर्वेशन आसता. त्या रिजर्वेशनाच्या टायमार मागीर हो वॉर्ड OBC करपाक जायो, जनरल करपाक जायो, हो सगळो घुसपा गोंदळ जाता. म्हूण हांव स्पीकर सर डिमांड करता हें जें काम आसा रिजर्वेशनाचें म्हणत जाल्यार जेन्ना आमचो एक न्यू इलेक्टोरल रोल येतलो त्या इलेक्टोरल रोलाचेर सोशल कॅटेगरी म्हणून मेन्शन करची जेणे करून त्या एरियेचे
लोकेशन वायज OBC पॉप्युलेशन कितलें आहा, जनरल कॅटेगरीचें पॉप्युलेशन कितलें आहा हें मेन्शन करपाक सारको एक थरो कॉलम मेळटलो. आनी ह्या इलेक्टोरल रोलाचेर आमकां जर सोशल कॅटेगरी मेंटेन केली जाल्यार परफेक्ट आमकां सेन्सस कळटलें. आनी ह्या टायमार म्हणजे जेन्ना आमकां इलेक्शन आमी वयता सामोरे वयता तेन्ना लोकांक हो वर्ड जो सेन्सस जास्त आहा त्या प्रमाणे तो एलोकेट केला अशें कन्फर्म कळटलें. म्हूण हांव स्पिकर सर आयज डिमांड करता की हे जे चेंजीस आसा जेन्ना न्यू इलेक्टोरल रोल येतलो तेन्ना ही सोशल कॅटेगरी त्या इलेक्टोरल रोलाचेर घालची अशें हांव डिमांड करता स्पिकर सर. दॅट्स ऑल स्पिकर सर. Shreya Alashikar. Speaker sir, I would like to bring to the attention of our Honorable Chief Minister while speaking on demand number 12, a situation wherein some days back he had mentioned that they were planning to come out with a one-time settlement scheme for people who had arrears vis-a-vis VAT. Speaker sir, the last time this one-time settlement scheme was announced, I know of a case of a person who had paid the principal amount and was to start paying the interest on that amount. Unfortunately, he was told he was not eligible for this scheme since he had already paid the principal amount. Whilst formulating a fresh scheme, Speaker sir, I would like to request our Honorable Chief Minister to keep this type of a situation in mind, wherein he could offer some benefit to a businessman or a business house where they would be able to get some benefit vis-a-vis the interest. Speaker sir, in today's world we talk of making payments online, offline. But I was a witness to a situation in State Bank of India where a lady had to make a payment, towards government dues. She had no credit card, she had no debit card. But the bank refused to collect that amount from her, saying you paid vis-a-vis a card. She was also told that if she had an account in that bank, she could pay through that account. Unfortunately, this lady neither had a credit card nor did she have an account in State Bank of India. Believe me, Speaker sir, she was literally begging with customers of the bank whom she was willing to give that money to pay the government dues on her behalf. So if the Chief Minister could evolve some system to bail out these type of cases, again, I would be highly obliged. Whilst I end, I would like to state that I support the demands before this House and I oppose the cut motions that have been brought by the members of the opposition benches. Thank you, Speaker, sir. Delilah Lobo. So I rise to support the demand and to oppose the cut motion. Regarding the commercial tax, as already said, I would request the Honorable Chief Minister to start the one-time settlement scheme by the Commercial Tax Department to generate the revenue. And above all, it will give relief to Goan businessmen, small vendors, shopkeepers across the state of Goa. Legal metrology. In this regard, I would like the department to see that the cylinders, the commercial as well as the residential, domestic gas cylinders, the gas त्या cylinderani sarki borung जाय as per the weight mentioned. That has to be kept strictly note of. Regarding mines,
Our Honorable Chief Minister is already working very hard to see that full-scale mining opens back in Goa as his constituency affects by the closure. And हे environment clearance वेगळ्याच्या वेगळ्यान सेंट्रल गव्हर्मेंटाक कडल्यान हाडचे आनी फुल मायनिंग चालू करचे म्हणून आमचे मागणे. रिगार्डिंग द डिपार्टमेंट ऑफ पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप, हे जे प्रोजेक्ट येतात and especially in my constituency on PPP mode, I would like to know what projects were undertaken and what projects are in the pipeline by the government to be undertaken in Shioli constituency. Regarding GSIDC, I would request our Honorable Chief Minister, आमचे 2 फायली थंयसर आहा, regarding the beautification of Shioli fish market and upgradation of Shioli fish market and Shapora jetty upgradation. ह्यो 2 फायल्यो वेगळ्याच्या वेगळ्यान पास करचे म्हणून आमची मागणी. Regarding planning, statistics and evaluation, as just said, आता आमचो इलेक्शन रोल येता तेन्ना सोशल कॅटेगरी घालचे की हो मनीस OBC, हो मनीस SC, हो मनीस जनरल कॅटेगरी, हो मनीस ST, हुंयच्या कॅटेगरीन पडटा तो. नाजाल्यार इलेक्शन्स काम, वी हॅव सीन इट ड्युरींग द लास्ट पंचायत इलेक्शन, हाऊ मेनी लोकल बॉडीज हॅड टू रश टू द कोर्ट, कित्याक वॉर्ड्स वर सम ऑफ द वॉर्ड्स where there were no sizable amount of that category, maybe OBC or SC or ST, they were reserved. So आतांच ह्याच वर्सा साकून प्लॅनिंग आनी स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटान हे स्टडी करचे, सर्वे करचो आनी हे सोशल कॅटेगरी एक क्लॉज एक तिसोर घालचे की हो मनीस खंयच्या कॅटेगरीन पडटा तो, सो दॅट इट बिकम्स very transparent for a lay person to know बाबा ह्या वाड्यान कितले OBC हा, कितले कसले कॅटेगरीचे आहात ते. And regarding civil aviation, as already discussed in length in this house, my humble request is that both our airports, Daboli as well as Mopa, run smoothly simultaneously. आणि जेन्ना आमचे मोपा एअरपोर्ट फूल फ्लेज आता चालू जाता तेन्ना एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज शूड बी गिवन टू आर लोकल गोवन्स. हे जे this has to be stressed upon. Thank you, sir. Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Demand number 11, excise. Failure to curtail corruption in the department. Speaker, sir, revenue, excise department फाटली आमी पेरने केस चयल्या, तो जायते आमकां रेवेन्यू लॉस जाता आनी ऑफिसर्स पण इनवॉल्ड आहात तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून मागता. फेलियर टू चेक स्मगलिंग ऑफ लिकर फ्रॉम द गोवा बॉर्डर्स. असले लिकर स्मगलिंगाक जायते पॉयंट आसा, ट्रेनीनी जाता, रोडांनी जाता आनी हे लिकर कितले क्वॉन्टिटी धरल्या आनी कितली ताचो वॅल्यू कितले जालो तो एक आमकां कळूंक जाय. डिमांड नंबर 32, फायनान्स. फेलियर टू सँक्शन फंड्स ऑन टायम. सो जायते फाटी आमचे MLA उलयलात जे फायनान्साक फायल पास जायना म्हणून, आनी ह्यो जेन्ना फायनान्साक पास जायना ह्यो म्हाका दिसता जे ऑफिसर्स आसतात, अकाउंट ऑफिसर आसता, कितें मिस्टेक जाल्यार तेय रिस्पॉन्सिबल, कित्याक तांकां मातशें ट्रेनींग दिवपाक, कित्याक फायलींग डिले जालें जाल्यार आमची कामां बंद जाता. फायनान्स डिपार्टमेंटान कळपाक जाय जे एक फायल थोडी कामां आसता इतली अर्जंट आसतात त्या टायमा भितर करपाक जाय. आमचें एक एग्जाम्पल दिल्यार आमचें एक रोड आसलो फिशरीज आहा कुडबणा, तो फायल डिले जायत आसली आनी तें काम तेन्ना जावपाक जाय आसलें. फिशींग सिजन काबार जाता मेया, आतां ऑगस्ट 1 कॉमर्स जाता, फायल पास जाता लास्टाक, पावस कॉमर्स जालो त्या रस्त्याक काम करपाक मेळना. आतां पावस फिशींग स्टार्ट जालो म्हणटकीर आतां तेंक तेन्नाय काम करपाक मेळना. सो आतां ऑक्टोबर नोव्हेंबरान पडटलें तें काम. सो थोड्यो फायली आसता त्या टायमार पास जावपाक जाय आनी तें काम जावपाक जाय. स्पिकर सर,
GSIDC प्रोजेक्ट्स असतात जे आमचे थोडी फायलां आहा जी जायती वर्सां जाली ते प्रोजेक्ट्स आमचे थिंगा उरलो एक चिंचिणी फिश मार्केट तेजे भाशेन आसोलना पंचायत घर तेजे भाशेन स्पीकर सर GSIDCन एक प्रोजेक्ट केलो वेलणी फुटबॉल ग्रावंड तो 15 वर्सां जाली फाटले 5 वर्सां तो बंद आहलो मागीर थोडे रिपेर कितें करून फाटले स्पोर्ट्स मिनिस्टरान तो इनॉग्रेशन केलो पूण तो फकत स्ट्रक्चर जाला स्ट्रक्चर तो ग्रावंड स्ट्रक्चर इतलो बरो आहा पूण खेळपाक कांय ना थिंगा टर्फ ना आनी एक्टिविटीज ना हांव मागता GSIDC हो प्रोजेक्ट हांकां सेकेंड फेज वा थर्ड फेज डिवायड करून हो प्रोजेक्ट बेगीन कंप्लीट करचो म्हणून स्पीकर सर डिमांड नंबर 46 म्युजियम फेल्युअर टू प्रोवायड प्रॉपर म्युजियम स्पेस स्पीकर सर आमची गोंयां जायते वालोराच्यो वस्तू आहाय त्यो आमी सांबाळपाक जाय पूण आतां चोवपाक गेलो जाल्यार आमचें म्युजियम आतां खूंय आतां ओल्ड सेक्रेटरेट पेन्जीम थिंग बिल्डिंगान दवरलो बट ते पळोवपाक गेलो जाल्यार थिंगा हांव जाणा हें टेम्पररी अरेंजमेंट केला म्युजियम बिल्डींग जावपुसान पूण थिंग सिट्युएशन अशें आहा थिंग लुगार पासून ना बिल्डिंगा डॅमेज जालो आहा लिकेज पडटा आनी ह्यो आमच्यो वालोरा वस्तू आहाय त्यो थिंग बरे भाशेन सांबाळपाक जातले काय जावपा न्ही स्पीकर सर आतां ह्योच वस्तू थिंगा स्टोर रुमान दवरलो आहाय ती डिस्प्ले करपा पासून मेळनाय तो कवर करून दवरलो आहाय त्यो सायंटिफिकली बरे भाशेन दवरपाक जाय त्यो उरपाक जाय स्पीकर सर फाटली आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलां आनी आमच्या एलिक्यूक मेळ्ळां कितें आमचें घर म्युजियम बांदपाचें तो प्रोग्रेस तो सेंट्रल आसा म्युजियम बांदपाक फंड्स येवपा आहा तो आजून तो प्रोसेस ना बेगीन जावपाची गॅरंटी ना म्हाका कित्याक ताका DPR तो आजून रिवायज करपाचो आजून पावलो ना सो म्हाका दिसता ऑफिसर कोण आहाय ते कन्सर्न ऑफिसर आहा ते नेग्लिजन्स हें बेगीन जावचें आनी फंड हाडून हें बिल्डींग बांदचें आनी एक सरप्रायजींग म्हणल्यार हें आमचें म्युजियम बिल्डींग पयलीं आहलो थिंगा 9,000 स्क्वेअर मिटर आहली जमीन आतां तें काडून ट्रान्सफर केलां आमच्या जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटान एक एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक बांदपाक गव्हर्मेंट सो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक बांदपाक आनी खंय लुगार मेळपाक शकता आनी मेळटलो पूण आतां आमचें म्युजियम बांदता जाल्यार एक ती बरी प्लेसीर आसपाक जाय सेंट्रल आसपाक जाय ते पेन्जिम्यो आसपाक जाय आतां तें काडून येल्ला ओल्ड गोवा शिफ्ट केलां हांव मागतां हे बरो लुगार सोदचो आनी हे म्युजियम हावजां ते बांदचें म्हणून स्पीकर सर डिमांड नंबर 75 प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स एंड इवॅल्युएशन सो फेलियर टू इश्यू डेथ सर्टिफिकेट इन टायम सो आमी म्हणटा टायम बॉन्ड डिलिव्हरी म्हणटा फास्ट दितले म्हणून पूण ह्यो डेथ सर्टिफिकेट बर्थ सर्टिफिकेट आजून कितलेच पावटी मारपाक पडटा टायम वयता स्पीकर सर फेलियर टू सेट अप GIFT गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ फ्युचर ट्रान्सफॉर्मेशन हें एक गव्हर्मेंट पॉलिसी करपाक सोदता इन लायन विथ नीती आयोग बट हें आजून टोटली सेटअप जालें ना आनी चलना पूण म्हजे एक एल्युकेचर म्हाका एक आन्सर मेळ्ळा की डिले जावना गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ फ्युचर ट्रान्सफॉर्मेशन सेटअप जालें पूण आजून पासून तेजी एक मिटींगूय जालो ना सो हांव मागतां द पॉलिसीज एंड विजन फॉर ट्रान्सफॉर्मिंग गोवा हें गव्हर्मेंटान सिरियसली घेवचें लीगल मेट्रोलॉजी डिमांड नंबर 80 सो फेलियर टू कंडक्ट इन्स्पेक्शन ऑफ पेट्रोल पंप्स एंड LPG स्टोर्स सो हिंगा जायते कोण पेट्रोल पंपार एडल्ट्रेशन जाता आनी विकतात हांव मागतां हेजे चॅक दवरचें म्हणून डिमांड नंबर 81 डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर सो हे ट्रायबल वेलफेअर स्किम्स आहात त्यो पावना आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी भरपूर आमी ट्रायबल कम्युनिटी आहा सो आमचे ज्यो आमचे थिंगा प्रोजेक्ट्स आनी हे हितून जालो ना हांव मागतां ट्रायबल डिपार्टमेंटा लागीं थोडी कॅम्प्स ऑर्गनायज करची आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी अवेरनस करपाक फेलियर टू सँक्शन प्रोजेक्ट्स इन ट्रायबल एरिया स्पीकर सर ट्रायबल 52 हें पर्वरी बांदता अंडर कन्स्ट्रक्शन आसलें तेजें स्टेटस कितें खबर ना तेजे भाशेन प्रोग्रेस ट्रायबल रिसर्च सेंटराचो हेजोय प्रोग्रेस खबर ना सो हांव एक डिमांड करतालो फॉर कॉलेज फॉर ट्रायबल एंड फोक स्टडीज टू बी सेट अप टू स्टडी एंड अंडरटेक रिसर्च ऑन सोशियो कल्चरल एंड इकॉनॉमिक एस्पेक्ट ऑफ ट्रायबल लायफ इन गोवा स्पीकर सर ट्रायबल्सां आजून तांकां कितें रिजर्वेशन आहा ते स्टुडंट्सांक आजून टायमार मेळना एक केस आहा आतां पोस्ट ग्रॅज्युएट मेडिकल प्रोग्राम फॉर GMC एंड गोवा डेंटल कॉलेज आजून तांकां
कितलीं वर्सां जालीं दुसरे कोण सगळे रिजर्वेशन आहा फकत ट्रायबल्सांक दुसरे बॅकवर्ड क्लासीस आहाय अजून गोवोरमेंटान ते फ्रेम केलें ना नोटिफाय केलें ना तेजे रुल्स एडमिशनाचे हे करचे म्हणून आनी ह्या वर्सा ते इम्प्लिमेंट जावचें मागता. स्पीकर सर मायनिंगूय आमचें अजून स्टार्ट जालो ना प्रॉमीस केल्लें जातलें म्हणून तेंय जालो ना. डिमांड नंबर 84 सिवील एविएशन स्पीकर सर मोपाक जे जमीन कोणाची गेल्या प्लस जॉब ते अजून जॉबाचें जालें ना तशें जमीन गेलें तेजें कॉम्पन्सेशन जालें ना. तेज भाशेन टॅक्सी हॉटेल डिपेंडंट लोक आहा ते आज भिला कित्याक ट्रॅफीक हिंगा दाबोलीं तें लेस जातलें म्हणून. स्पीकर थँक्यू. श्री गणेश गांवकर. स्पीकर सर, हांव आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी जे कट मोशन मूव केल्या ऑपोजिशनान ताका ऑपोज करपाक उबो रावला. खूब डिमांड आसा स्पीकर सर, पूण हांव एक दोनूच डिमांडाचेर उलयतलो, टायमाचेर रिस्ट्रिक्शन आसा म्हणून. तर पयल्या डिमांडाचेर हांव उलयतां प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स एंड इवॅल्युएशन. स्पीकर सर, म्हाका याद जाता की ह्या डिपार्टमेंटान स्टॅटिस्टिक्स मेंटेन करता, पूण म्हाका दिसता धारबांदोडा तालुक्याचे जे पळय सेपरेट स्टॅटिस्टिक्स मेंटेन करपा जाय ते म्हाका दिसता अजून पर्यंत ह्या डिपार्टमेंटाच्यान तेंच्या रिपोर्टाक रिफ्लेक्ट जायना. माननीय मंत्र्यांनी हेची थोडी दखल घेवन त्या तालुक्याचो वेगळो जो पळय स्टॅटिस्टिक्स आसा तो मेन्शन करपाक डिपार्टमेंटाक सांगचें. त्याच प्रमाणेच हांव एक पळयतां की रेनफॉल जो पळय आमी पळयता रेनफॉलाचे डिटेल्स जेन्ना पळय येता खंय इवन न्यूजपेपरां भितर येता बाकीच्या डिपार्टमेंटान येता तेन्ना धारबांदोडा तालुक्याचो उल्लेख आसना थंय. ओन्ली सांग्या म्हणून आसता. सांग्या पयलीं कितें आसलेलें की धारबांदोडा तालुको हो सांग्या भितर येतालो. आतां एक्चुअली रेनफॉल जो पळय आसा तो हायस्ट रेनफॉल जर समज जर जाता जायत जाल्यार तो धारबांदोड्या त्या सायडीच्यान ज्या जाग्याचेर झाडां आसा थंय मॅक्झिमम रेनफॉल जाता. माननीय मंत्र्यांनी जी नोंद घेवन डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिवचें की धारबांदोडा एक स्टेशन रेनफॉल मेजर करपाचें एवेलेबल करचें. दुसरो विशय जो पळय आसा तो मायन्स डिपार्टमेंटाचो. मायन्स डिपार्टमेंटाचें हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करतलो, ते मायन्स मिनिस्टरूय आसा, की काल जेन्ना आमी जनरल डिस्कशन केलें बजेटाचेर आनी जें प्रोविजन केलां माननीय मुख्यमंत्र्यांनी रिसीट 1000 crores दाखयल्ली आसा ह्या वर्साच्या बजेटाक. म्हाका दिसता तें एचीव करपाक व्हडलेंशें कठीण जावचें ना. तर कित्याक लागून हांव मुद्दाम करून सांगता हो विशय की माननीय मंत्र्यांनी आज पर्यंत जें पळय मायनी चालू जावपाचें पळय काम केलें न्ही तितूंतल्यान एक 9 blocks ऑलरेडी ऑक्शन जाल्या. आनी ते पयशे कशे येतले ते मातशें थोडेशें म्हाका हावजा मुखार सांगपा जाय. कित्याक ह्या बजेटाक 1000 रुपयाचे जे पळय 1000 कोटीचे जे पळय प्रोविजन केल्ल्या माननीय मुख्यमंत्र्यांनी ते 100% एचीव जातलें. तर बॅलन्स जो पळय 80% पळय अपफ्रंट ऑक्शन प्रिमियम आसा तो येतलो, स्टॅम्प फीस येतली, रजिस्ट्रेशन फीस येतली आनी हे सगळे जे पळय पेमेंट आसा ते लीज डीड सायन करचे पयलीं येता. आतां एक्सट्रॅक्शन जे पळय स्टार्ट करचे पयलीं हे पेमेंट येवन जाले उपरांत काम एक्चुअली जेन्ना पळय चालू जातलें तें काम चालू जावपा लागून एक सद्याक आमचे कडेन हातीन आसा म्हणटा तें वेदांताचें पब्लीक हियरींग सादारण ऑगस्ट म्हयन्यांत जातलें. पूण वेदांताचें पब्लीक हियरींग जाता तेजेर हांव उलयता थोडोसो, कित्याक आज सकाळीं आमचे कलीग बाब विजय सरदेसाई उलयले की ते कामगाराच्या हिताचो जो पळय प्रश्न आसा हो विशय जो आसा त्या कंपनी कडेन उलोवपा जाय. ह्या कामगारांनी कंप्लीट आपलें आयुश्य म्हणटा त्या कंपनी लागून काबार केल्लें आसा. ह्या कंपनीचो विशय जो पळय आसा की वर्करांक जे कितें बेनिफीट दिवपा जाय त्या त्या स्केलीचे घेवपा जाय. हितून भितर सरकारान थोडेशें लक्ष घालचें पडटलें अशी म्हाजी एक पर्टिक्युलरली सामकी पर्सनल विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्यांक
की तिने तें लक्ष घालून त्या कामगारांचो विशय सॉल्व करपा जाय. एक विशय सांगतलो की पब्लीक हियरींग जर ऑगस्टां जालें आनी इसी तांकां जर बाय सप्टेंबर एंड मेळ्ळी जायत जाल्यार म्हाका दिसता ऑक्टोबराक लीज डीड सायन जातली. आनी लीज डीड जर सायन जाले उपरांत एक्सट्रॅक्शन जर चालू जर जालें जायत आनी ते 100% माननीय मुख्यमंत्री करतलो. ऑक्शन प्रिमियम, रॉयल्टी, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, गोवा आयर्न ओर परमनंट फंड, त्या शिवाय नॅशनल मिनरल एक्सप्लोरेटरी ट्रस्ट, हे सगळे जे पळय पयशे आसा ते पयशे सरकारी तिजोरी घेतले आनी म्हाका दिसता 1000 कोटी रुपया येवपाक मायनिंगान व्हडलेंसो कठीण जावचें ना. आनी एक हितून भितर एक इम्पॉर्टंट विशय जो आसा तो गोवा आयर्न ओर परमनंट फंड जो पळय 10% येता तो जो पळय फंड आसा हो ह्यूज फंड जाता. आनी सायमल्टेनियसली डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड ह्या फंडांतल्यान मायनींग एरियेंतले जे पळय प्रश्न आसा लोकांचे हे सगळे प्रश्न सादारण टॅकल करपाक शक्य आसा. फॉर एग्जाम्पल हांव एक मुद्दाम करून सांगतलो. गेल्ल्या वर्सा आमचे माननीय मुख्यमंत्री आनी भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष बाब सदानंद तानावाडे दावकोण म्हणटा तें फ्लडींग जाल्लें आनी त्या दिसा हांवूय आसलें तेंचे बरोबर. प्रचंड प्रमाणांत लोकांक नुकसानी जाल्ली. पूण म्हाका दिसता ते डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर जे कितें पळय करपा जाय आसलें ज्या जितली तांकां मेळपा जाय त्या लोकांक तें मेळोना. तर म्हजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्यांक, आतांय सुद्दां अशीच परिस्थिती आसा. काल आज पावस जो पडला ते कोतान परत थंय त्या गांवांत उदक भरपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन म्हजी विनंती आसा की लोकांक ते जे कितें नुकसानी जाल्ली ती एटलिस्ट आतां कशें आसा की हे मिनरल फंडांतले पयशे बी आसा तितूंतल्यान थोडेशें तांकां हेल्प करचें. मागीर त्या शिवाय आमकां इन एडिशन टू द कॉमर्शियल टॅक्स डिपार्टमेंटाक GST मेळटा. म्हाका दिसता एक 3 लिजां बाय डिसेंबर जानेवारी पर्यंत सायन जावन काम चालू जातलें. एडिशनल 5 ब्लॉक केल्ले आसा. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी ऑप्शन केल्ले आसा. तितून भितर म्हाका दिसता की मार्च 2024 पर्यंत 2-3 लिजां चालू जातलीं. आनी त्या खातीर आमकां जशें एक घोशवाक्य आसा की भिवपाची गरज ना म्हणटा तो विशय की हे जे पळय 1000 कोटीचें प्रोविजन केलां तें 100% एचीव जातलें. त्याच प्रमाणे मायनिंगा भितर डंप हँडलिंग पॉलिसी आसा सरकाराची. थंय थोडोसो जो पळय विशय आसा तो मुद्दाम करून हांव सांगतलो तुमकां. स्पिकर सर, डंप हँडलिंग पॉलिसी भितर 6.3.3 हो जो क्लॉज आसा हितून भितर कितें म्हणलें तें थोडेशें वाचून दाखयता हांव. सिन्स सम ऑफ द डम्प्स आर विदीन फॉरेस्ट एरियाज including sanctuary causing problems for wildlife, the state government will seek special approval, if required, from the MOEF for the removal of these dumps and filling of large pits of closed mines in the interest of afforestation and wildlife preservation, and only upon report from the forest department that removal of such a dump is in the interest of flora, fauna, फॉरेस्ट कवर एंड इन द इंट्रस्ट ऑफ वायल्ड लायफ. आतां हांव म्हणटा की हो विशय जो पळय आसा तो कितें जाता तें सांगता डंपिंगाचें. हे डंप्स पयलीं जे पळय केल्ले खूब वर्सां पयलींचे तेजेर झाडां जाल्लीं आसा. हे सामकें एक्झॅक्टली कशें आसता की पावसान जेन्ना पळय आमी खंय कट्टे बिट्टे दवरिता आनी तितून उदक साचता आनी उदक साचतरी एक 7-8 दीस गेले म्हणटरी मागीर तितून जळार जाता, मॉस्किटो जाता. ते जर हालोवन जर उडयलें जाल्यार तें जावंक पावना. एक्झॅक्टली तशें जालां हांगा 15-20 वर्सां 25 वर्सां हे डंप तशेंच पडून आसा. आनी तेंचेर जी पळय झाडां जाल्या न्ही ती झाडां कट केल्या शिवाय कोणाक पळय तो ऑक्शन जावन तो ओर मेळ्ळा जाल्यार ते डंप मेळ्ळा तो मनीस तें काडूंक शकना. त्या खातीर सरकारान हेजो उपयोग करून म्हाका दिसता लोकांक हाका रिलॅक्सेशन दिवपा जाय. आतां एक विशय मुद्दाम करून सांगतलो हांव ह्या हितून. हे जर समज जर आमी डंपींग जर काडलें जायत फॉरेस्टाचें ते आमकां शक्यतो गव्हर्मेंटाच्यो जमनी ज्यो आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्यो
त्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा भितर लोकांनी इल्लिगल चिरे मारून व्हडली व्हडली सामके फुणकूल जाल्लें पीठ जाल्लें आनी तितून उदक भरता आनी उदक भरता आनी लोक न्हावपा बिवपा वयता ते बुडोवन मरता. हे अशे इन्सिडंट जाल्ले आसा की हे जर वेवस्थीत जर आमी जर समज हँडल केले जाल्यार थंय जायते पद्दतीन फ्लोरा फावना, फॉरेस्ट कवर आनी इवन वायल्ड लायफा भितर इवन वाघ सुद्दां येतले. त्या खातीर आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. हेंची सगळ्यांची जर समज सेफ्टी जर दवरितली जायत जाल्यार ही गोश्ट जी पळय आसा ती सरकारान अत्यंत बारकायेन लक्ष दिवन करपाची गरज आसा. तर माननीय मुख्यमंत्र्याक हांव एकच गजाल सांगतलो की हो विशय हँडल करता आसतना फ्रॉम डंप हँडलिंग पॉलिसी आनी तुवें घेतलेले जे एफर्ट्स मायनींग चालू करपाक आनी तुज्या डिपार्टमेंटान आनी ह्या सगळ्या एफर्ट्सां भितर आमचे जे मायन्स डायरेक्टर प्रेस आनी शानभोग तेजेंय खूब कंट्रिब्युशन आसा. त्या खातीर तेंचे सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता आनी ही म्हाका दिल्ली संदी त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. श्री मायकल लोबो. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, आयचे demand are very, very important to run the state of Goa because it involves finance, mining and especially the income which comes from various other departments like excise and others. Speaker sir, let me start with the mines जे आमचो honorable MLA Ganesh Gaonkar has put some light and I have seen the work of our honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant from the time mining born जाल्ले गोवा स्टेटीन सगळ्यान सुबेज प्रेशर म्हणटा पळय तो सगळ्या कामदारांचो मायन ओनर्सांचो आनी एलायड एक्टिविटीज तो तेन्ना आमचो मायनींग बेल्टाचो आमदार आनी आतांचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत बाब निलेश काब्राल बाकीचे खूब जाण आसले हिंगा तेंचेर सगळ्यांचेर येयल्लो आनी हो प्रेशर इतलो जालो की आमी एसेंब्लीन सेक्रेटेरिएटान खंयचे खंयचे ऑफिसांनी जे आमदार बसताले पणजे त्या ऑफिसांनी येवन सगळे लोक बसताले म्हणजे मायनींग डिपेंडंट्स. स्पीकर सर, खूब डिबेटी जाल्यो ह्या एसेंब्लीन. ह्या ऑगस्ट हावजान इतल्यो डिबेटी जाल्यो की मायनींग सुरवात केन्ना जातलें, जे आमचे लायव्हलीहूड आहा, खुबशे जाणांचे लायव्हलीहूड आहा, त्या वाठारान रावपी लोक वेदर ही इज अ मॅकॅनीक जो आपले एक शॉप घालून आहा आनी ट्रक रिपेर करता, जर आमचो एक धाकटुलो मनीस पंक्चर काडटा ट्रकांचे, जो कोण एकलो खानावळ एक 100 जाणांक दनपारां आनी रातचें जेवण दिता, कोण ऑमलेट रोस विकता, कोण वेजिटेबल वेंडर, कोण चिकन विकपी, बाजार जो चलता, ऑल द एलायड एक्टिविटीज, कोण बायलां थिंगा रोडाचेर स्विपींग करता आनी खंयच्या तरी मायनींग कंपनी तांकां फारीक करता. स्पीकर सर, हे सगळे लोक ड्रायव्हर्स, ओनर्स, ट्रक ड्रायव्हर्स, ओनर्स, JCB वाले, JCBचेर काम करपी वाले आनी बाकीचे सगळे आमचे लोकल लोक, ऑफिसांनी काम करपी, सुपरवायझर म्हणून बाकीचे सगळे त्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आमचे यूथ, आमचे भुरगे, तशेंच आमचे एल्डर्स जे कामाक आसले तांकां रिट्रेंच केले, तांकां काडले, तांकां वन टायम सेटलमेंट दिले आनी तितूंतले म्हाजे हिसपान आयज 70% लोक आयज बसून बेकार आहा. आनी त्या टायमार तांकां जे पयशे मेळले, कोणाक 5 लाख मेळले, 7 लाख मेळले, 10 लाख मेळले, कोणाक 2 लाख मेळले, कोणाक 80,000 मेळले, ते कितके दीस स्पीकर सर हे पयशे उरतले. आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान खूब प्रयत्न केले मायनींग सुरवात करपाक, तो दिल्ली इल्ले पावटी वचोंक ना, सगळे केले. फायनली कोर्टाची ऑर्डर येयली आनी सांगले की ऑक्शन, मायन बिलोंग्स टू द पीपल ऑफ गोवा, पीपल ऑफ इंडिया, ऑफ द नेशन, ऑक्शन इट. स्पीकर सर, ऑक्शन स्टार्ट जालें. मायनींग डंप पॉलिसी केली, डंपाचें ऑक्शन सुरवात जालें
मातशें बारीक मायनींग सुरवात जाता तितून कितलेशे ट्रकवाले येता आनी उबे रावता आपल्याचो ट्रक घे म्हणून. तेच्या भायर एक्टिविटी कांयच ना. स्पीकर सर, आमची जी इकॉनॉमी आसली, हे बारीक बारीक लोकांची इकॉनॉमी आसली, कोण पंक्चरवालो जोडटालो, मॅकानीक जोडटालो, खानावळवालो जोडटालो, भाजी विकून तो पयशे करतालो, हे सगळी बंद जाली. ही हांव सेम उलयतां, एक्टिविटी आमचे ट्युरिजम बेल्टान आहा पळय तशीच आहा ती, थिंगा आसली सेम एक्टिविटी थिंगा आसली चालू. हे आयज खंय तरी बंद पडलेली आहा आनी स्लोली स्टार्ट जाता, 3-4 म्हयन्यांक चलता, बंद जाता. आतां ऑक्शन जें केलां, हे ऑक्शनानसून जे प्रोसिजर्स आमकां गणेश गांवकार बाबान आत्तां सांगल्या, कितकेशेच प्रोसिजर आहा. तेका EC क्लियरन्स आहा, तेका हियरींग आहा, कलेक्टराचें हियरींग आहा, सगळे वस्तू आहा. हे केन्ना पासून एक्चुअल मायनींग इन द स्टेट ऑफ गोवा जे कोणाक हे ऑक्शनाक ह्यो लिजी मेळवल्या ते केन्ना सुरवात करतले, हो ते फारीक करतले सरकाराक आनी तशेंच दवरतले. आतां रेट बरी ना म्हणटले, आतां मायन काडून फायदो ना, आनीक 2-3 वर्सां रावया आमी. अशें जावपाचें आहा काय तेंकां थिंगासर कंडिशन घातलां की तुमकां जेन्ना एनवायरमेंटल क्लियरन्स मेळटले तुमी ताबडतोब काम सुरवात करपाक जाय, इतले दिसांनी काम सुरवात करपाक जाय, अशें कितें कंडिशनां आहा? स्पीकर सर, आय एम टॉकिंग दीस बिकॉज फायनली द मनी इज गोईंग टू फ्लो इन टू द ट्रेझरी, दॅट इज फायनान्स डिपार्टमेंटान हे सगळे ट्रेझरीन पयशे येतले. आनी हे पयशे येवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आख्खे गोंयचे आमचे 40 आमदार हिंगा आहा, तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी मोडटलो. त्या वाठारांतले लोक जे आहा, जे अनएम्प्लॉयड आहा ते एम्प्लॉयड जातले. स्पीकर सर, आमी इतलीं वर्सां उलयल्या हिंगा अनएम्प्लॉयमेंटाचेर, आनी स्पेशली अनएम्प्लॉयमेंट गोंयान वाडलो इज ओन्ली बिकॉज all these areas, right from CM's constituency to Madam's constituency to other constituencies, all these boys and ladies who are working over there, आमचे गोंयकार ते बेकार पडले, तेंची जॉब गेले, सगळे कंपनी तांकां काडचे पडले. आनी इट वॉज वॅलीड बिकॉज मायनींग बंद जालें, कोर्टाची ऑर्डर. स्पीकर सर, आयज चीफ मिनिस्टरान क्लॅरिटी दिवपाक जाय हावजाक की एक्चुअल मायनींग जे आमी ऑक्शन म्हटलां तें कितली मायन ऑक्शन जाल्या, कितले अमावंटाक जाल्या, ट्रेझरीन कितले पयशे येयल्या, आनी उरलेल्यो मायनी केन्ना ऑक्शन जातल्यो, तांकां EC केन्ना मेळटली, बकीट केन्ना मारतले ते जमणीन, म्हणजे हे मायन काडपाक बकीट केन्ना मारतले. आमचो बाब राजेश बाब आसता, कित्याक ताका कळ्ळें हांव कितें उलयता तें. बकीट मारल्या बगर पयशे येवचे ना, जॉब मेळचे ना. आनी हे जेन्ना JCB थिंगा स्टार्ट जातली तेन्नाच सगळे जे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा, सुपरवायझर आसूं, थिंगा बारीक जॉब्स आसूं, मायनीनी हे स्टार्ट जातले. स्पीकर सर, हे अत्यंत गरज आहा. चीफ मिनिस्टरान आयज आमकां सभागृहाक सगळे 40 आमदाराक गोंयच्या लोकांक सांगपाची गरज आहा हे मायनींग एक्चुअल केन्ना सुरवात जातली ती. स्पीकर सर, फायनान्साचेर हांव उलयतां. फायनान्स, मायन्स हे सगळे रिलेटेड आहा आनी फायनान्साचेर उलयता. चीफ मिनिस्टरान बरें हँडल केल्लें आहा. गेले 1 वर्स आमी पळयलां चडशे आमदारांची कामां जी प्रपोज केल्ली ती चालीक लागलेली आहा. खुबशे जाणांची वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो आहा आनी वर्क ऑर्डरी दितना तेणें असो डिफरन्शिएट करूंक ना की हो ऑपोजिशनाचो आमदार. म्हाका दिसता आयज वेंजे बाबूय सांगतलो की तेजी कामां कितली, कालूच सांगलें तेणें आपली इतली कोटीची कामां केल्या म्हणून. सो म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान खरेंच न्याय दिला ह्या डिपार्टमेंटाक आनी खुबशीं कामां तेणें आमकां सँक्शन करून दिल्या. आनी हें सँक्शन करतना म्हाका दिसता जे हितूनसून आमी चिंताले ओर लोक चिंतालो ओर खूब जाण चिंताले की आनीक लोन काडटलो आनी आमी हें दितले म्हणून, म्हणजे वर्क ऑर्डरी दितले. लोन तसो म्हाका दिसता तितलो लोन काडूंक ना. चीफ मिनिस्टर सांगतलो आयज कितलो लोन काडला पळय तो, म्हणजे जे लिमिटीन आहा, सदांच उलयता तो लिमिटीन आहा तितलोच काडला म्हणून. आनी म्हाका दिसता जे ऑपोजिशन सदांच सांगता की ना हे सगळे लोन काडला आनी हे सगळे सॅलरी फारीक केल्या, म्हाका दिसना ना. खुबशे पयशे ट्रेझरीन ट्युरिजम बेल्टाचे येयल्ले आहा, कोस्टल बेल्टाचे, GSTचे, हॉटेल इंडस्ट्री
ऑल द अदर एलायड एक्टिविटीज रिलेटेड टू द ट्युरिजम इंडस्ट्री इन द स्टेट ऑफ गोवा तेजे पयशे ट्रेजरीन येयल्ले आहा. बरें मॅनेज केल्ली आहा ही ट्रेजरी. स्पीकर सर, हांव एकूच एड करूंक सोदता वीच इज रिलेटेड ऑल्सो टू फायनान्स. लॉटरीज जे आहा ते चीफ मिनिस्टरा कडेन आहा आनी लॉटरीज जे आहा ते म्हाका दिसता गोंयचे आदी लोक जे खेळताले ते आतां जबरशे खेळोंक वचना, कित्याक तेजेकून प्रॉफिटेबल मटका आहा, मडको आमचो सगळे हितूनी आहा तो कॉन्स्टिट्युएन्सीनी. आनी आमी सिरियसली सगळ्यांनी चिंतपाक जाय, इफ दीस मडका काम्स अंडर लॉटरीज ना ना इफ मडका काम्स अंडर लॉटरीज आनी कोणेंय घेवनी ते गोंयान तो टेंडर आहा तो कोणेंय घेवनी, बट इफ इट काम्स अंडर लॉटरीज स्टेट गव्हर्मेंट वील प्रॉफीट बीग वे इट वील यू वील गेट मनी. ट्रेजरीन पयशे येतले म्हणजे जे GST तेका लागतली ते येवनी न्हू आनी ऑफिशियली लोकांक पयशे मेळोनी. सो मडको बंद जावचो आनी ते लॉटरीचे अंडर हाडचे, जे कितें टेंडर जाता ते लॉटरीचे अंडर हाडचे, फायनान्सान पयशे येतले. आनी म्हाका दिसता दीस इज गोईंग टू बी अ बीग चेंज. म्हणजे जे आमच्या स्टेटीक जे फायनान्साक हितूनसून कांयच पयशे येना, मडको जो तर चालू आहा आमकां कांय पयशे येना, ते सगळे भायल्या भायर चल्ले, ते स्टेटीचे ट्रेजरीन येवचे. स्पीकर सर, सिवील एविएशनान खूब डिबेट जाल्ली आहा. मोपा एअरपोर्ट, दाबोलीम एअरपोर्ट आनी खूब 10 वर्सां जाली आमी डिबेट करीत आहा. आनी स्लोली फ्लायट्स हॅव बीन स्टार्टेड टू शिफ्ट टू मोपा. आमी लागीं आहा मोपाच्या, बट आमी अशें म्हणोंक पारना की आमी फॉर मोपा आनी अगेन्स्ट दाबोलीम. बोथ एअरपोर्ट्स हॅव टू सर्वायव. कित्याक जे मायनिंगान प्रॉब्लम जाला अनएम्प्लॉयमेंटाचें ते सायडीच्या वाठारांतले आमचे बाब ऑनरेबल मिनिस्टर दाबोलीम, मागीर मुर्मुगांव, वास्को हांकां प्रॉब्लम जावंक पारना. स्पीकर सर, थिंगासोर जी फ्लायट येता त्या खातीर हे सगळे एक्टिविटी थिंगा चालू आहा. वेदर इट इज टॅक्सी, रेंट अ बायक, रेंट अ कार, वेदर दीज आर स्मॉल गेस्ट हावजीस, हॉटेल्स, रिसॉर्ट्स, तेचे भायर हे सगळे खानावळी, रेस्टॉरंट्स आनी बाकीचे सुपर मार्केट आनी बाकीचे वस्तू हे सगळ्यो चलता बिकॉज ऑफ दॅट एअरपोर्ट. आनी ते एअरपोर्ट सिवील एविएशन आमी सांगपाची गरज आहा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डेलिगेशन व्हरपाची गरज आहा आनी सांगूंक जाय की हिंगासरले इंटरनॅशनल फ्लायट आनीक शिफ्ट करूंक दिनाका म्हणून, तूं परवानगी दिनाका. डोंट गिव परमिशन टू शिफ्ट इंटरनॅशनल फ्लायट्स फ्रॉम दाबोलीम टू मोपा. तेणे न्यू हे हाडूनी डेस्टिनेशन्स. लेट मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट एट मोपा, ब्रिंग न्यू डेस्टिनेशन्स. सिंगापूरसून हाडूनी फ्लायट टू मोपा, थायलँडासून हाडूनी फ्लायट टू मोपा, मलेशिया टू मोपा, एनी अदर कंट्री इन साऊथ ईस्ट एशिया or international, whether it is Germany to Mopa, other countries in Europe directly to Mopa, but not the existing ones which are there flying from Dabolim. Dabolim will die 100%. हांव सांगता तुमकां, दाबोलीम बंद पडटलो जो तर आमी सिरियस ना ह्या हेचेर, सगळे मेंबर सिरियस ना, बिकॉज वी हॅव टू ऑल्सो थिंक अबाउट दोज पीपल. ते म्हणून कोण आमचे न्हू ते. Salset will also die. Venzi, you will have to also go with CM. दाबोलीम एअरपोर्टारसून फ्लायट घे आनी CMा वांगडा वच तूं दिल्ली. वचपाची गरज आहा, वचोकूच जाय. तुवें you have to be part of the delegation. Convince the civil aviation minister that no more flights should be shifted from Dabolim to Mopa. हें तुमी करपाची गरज आहा सगळ्यांनी मेळोन. स्पीकर सर, दाबोलीम एअरपोर्टाचेर म्हाका दिसता एक्सपान्शनाचें 500 कोटीचें काम चालू आहा. 500 crores काम चालू आहा. CM म्हाका दिसता सांगतलो आयज ते. न्यू ब्रिजीस, एरो ब्रिजीसाचें काम, हांव तेतूंच गेल्लो, सगळे एरो ब्रिजीसाचें काम आहा चालू, एक्सपान्शन चालू आहा. इतलें काम करून इट वील डाय नॅचरली. अशें हें करपाची गरज ना की गव्हर्मेंटान हें करपाची गरज ना बंद म्हणून. तो असोच बंद पडटलो, कित्याक थिंगासर फ्लायट लँडींग जितके कमी जाता वायबलूच आसचें ना. वायबिलिटी वील डाय. एंड गव्हर्मेंट इज पुटींग सो मच ऑफ स्टाफ. CRPF आहा थिंगा कस्टम्स आहा, थिंगा इमिग्रेशन आहा, थिंगा दुसरे स्टाफ आहा.
टू एअरपोर्ट्साचेर सेम फ्लायट जो तर मोपा लँड जाता आनी सेम दाबोलीम जाल्यार तेणी 2 वाट्यांनी स्टाफ घालचे पडटले, 2 वाट्यांनी मॅनेजर घालचे पडटले, 2 वाट्यांनी सगळे बसीज हे ऑल द अदर अरेंजमेंट्स करचे पडटले. सो म्हाजो रिक्वेस्ट हा की जी फ्लायटां दाबोली आहा ती दाबोलीत दवरची. मोपा शूड लूक एट न्यू डेस्टिनेशन्स. स्पीकर सर, स्पीकिंग ना सोपयता न्हू, आनीक 10 मिनटां उरल्या, मागीर टी ब्रेक हा. स्पीकर सर, सगल्यांक 7-7 मिनटां वांटून दिलेले आसा. ऑनरेबल आय मेंबर. स्पीक इन 3-4 मिनिट्स सोपयता. म्युजियमाचेर उलयता. म्युजियम जे हिसपान प्रमोट करपाक जाय, स्पीकर सर, म्युजियम जे हिसपान प्रमोट करपाक जाय स्टेट गव्हर्मेंटान तें जायना. आनी इतले ट्युरिस्ट गोंयान येता, तितूंतले कितले ट्युरिस्ट म्युजियमान वयता हेचेर आमकां चिंतपाची गरज आहा. आमचे कडेन बरे बरे वस्तू आहा, गूड आर्टिफॅक्ट्स आर देर, बट इट इज नॉट हॅपनिंग. आमी हिंगासर डिबेट केल्ली हावजान जे आग्वाद झेल म्युजियम म्हणटा आमी ताका आजुनी म्युजियम, ते थिंगासर जे म्युजियम जे स्टँडर्डाचेर स्टार्ट जावपाक आसले ते जावंक ना. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेजेर रिव्यू मिटींग घेवपाची गरज आहा. आग्वाद आदली झेल तेजे म्युजियम करपाक आहा, म्हणजे आमी थिंगा सगळे रेस्टोरेशन केले ते, ऑल दोज कॅनन्स एवरीथींग इज रेस्टोर्ड. बट जे भाशेन म्युजियम स्टार्ट जावपाक जाय, सावंड एंड लायट शो थिंगा येवपाक जाय, ते सगळे येवंक ना. प्लस म्युजियम आर्टिफॅक्ट्स थिंगासर आमचे गोंयचे कितलेशेच आर्ट कलेक्टर्स जे एंटिक्स आहा तेणी हाडून आपले वस्तू डिस्प्ले करूंक जाता, गव्हर्मेंटा कडेन दवरूंक जाता फॉर द नेक्स्ट 10 years, अँड गव्हर्मेंट कॅन सायन अ एग्रीमेंट विथ देम. देर आर सो मेनी पीपल, आर्ट कलेक्टर कितलेच आहा आमचे कडेन, तेंचे कडेन बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आहा, त्यो हाडून ते दवरपाक रेडी आहा. बट कोणे तरी तो फुडाकार घेवपाची गरज आहा. स्पीकर साहेब, म्हाजो रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की म्युजियम ते सारके रिलेट जाता ट्युरिजम एक्टिविटीक, हें तुमी बेगींतले बेगीन जाता तितली आग्वाद झेल म्युजियम जे आहा तें जे लेवलाचेर व्हरपाक जाय ते व्हरपाचें आनी प्रमोट करपाचें. आनी जे पणजे पासून ते आर्टिफॅक्ट्स आहा आदिलशा पॅलेसीन ते थिंगा हाडूंक जाता जाय जाल्यार, एका कडेन आसूं न्ही, सगळे लोक गोंयचे येतले थिंगा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक उलोवंक सोदता हांव, जे एक्सायज आयचो डिमांड आहा, म्हाका दिसता एक्सायजाचेर टिकाय खूब जाली फाटल्या दिसांनी. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान फूल कंट्रोल ह्या डिपार्टमेंटाचो घेवपाची गरज आहा. स्पेशली पिल्फरेज जे जाता हे 2 आनी 3 ते चॅक पोस्ट जे आमचे आहा, वेदर इट इज मोले, वेदर इट इज इन आमचो नॉर्थ गोवाचो जी बाउंड्री आहा नेक्स्ट टू बिफोर सावंतवाडी, थिंगासर बाकीचे बेलगाम वयता ते रुटाक, हे सगळे जाग्यांचेर सारके पुलीस आनी एक्सायज हे दोनूय हांकां पात्रादेवीचो चॅकपोस्ट आमचो, हे पुलीस आनी एक्सायज हांकां दोगांयकूय वांगडा दवरपाची गरज आहा थिंगासर. आनी हें जर तर जायना जाल्यार पिल्फरेज चालूच आसतली, स्लो माल विदावट पेमेंट भायर वयतलो. वी आर गोइंग टू लूज, फायनान्स डिपार्टमेंट इज गोइंग टू लूज द मनी वीच वील कम इन द ट्रेजरी विदावट एनी चलान. जो माल एक्सपोर्ट जाता वो जो माल गोंया भायर वयता, इंटरस्टेट वयता, तो विदावट पेमेंट ऑफ एक्सायज ड्युटी इट वील गो आउट. आनीक रिक्वेस्ट आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, एवरी इयर आमचे बारीक शेकांचे आसूं, रेस्टॉरंट्स आसूं, हॉटेल आसूं, जे कोण आपले ओन पांयाचेर रावन ताकतीचेर आमी गेस्ट हावस घालतात, स्मॉल रेस्टॉरंट घालतात, तितून तेची फीज आतां वाडत गेल्ले आहा, 4 times जाल्ले आहा फी. म्हाका दिसता हे फी एक फ्रीज करपाची गरज आहा फॉर द नेक्स्ट 2 years. बिकॉज आमी वी हॅव सफर्ड इन कोवीड टायम्स 2 वर्सां आमकां बिजनस नासलें, वी हॅव पेड सॅलरीज आनी एक्सायजूय फारीक केला आमी तितून. एक्सायज आमकां हें सोडूंक ना, एक्सायज फी आमची घेतलेली आहा, पूण आतां आनीक वाडचें न्हू. ही एक्सायज लायसन्स फी जी आहा ती आनीक वाडोवंक पारना, हो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा. स्पीकर सर, 1 मिनटान सोंपयता. लिगल मेट्रोलॉजी हेचेर म्हाका दिसता चॅक्स एंड बॅलन्सीस करपाची गरज आहा. हो डिपार्टमेंट आहाय म्हणून कळना, नाय म्हणून कळना. वर्साक एकदां एक न्यूज येता पेपराचेर की उमक्याची तागडी सारकी नासली म्हणून, म्हणजे उमक्या शॉपाची तागडी सारकी नासली. अरे वर्साक एकदां कसो येतलो न्यूज तो?
हे सगल्यो तागड्यो जे आहा सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जी बुशारी मांड आहा हे सगळे बायले चलयता आयज. गोंयकार कोण उरोंक ना. जे सुपर मार्केट म्हणटा आमी वो बुशारी मांड म्हणटा ते आमच्या गोंयकारांनी दिले, भाड्याक दिले, इकले, सगळे केले. कोण चलयता? भायले लोक चलयता. चलयले म्हणून प्रॉब्लेम ना, पूण तेंचे तागड्यो सारक्यो चॅक करपाची गरज आहा. ते जो तर इतले रेंट दिता जाल्यार ते तागड्यांचेर हेराफेरी चालू आहा. आनी ह्यो हेराफेरी केन्ना जाता? जेन्ना कोण चॅकूच करिना तेंकां. नोबडी चॅक्स देम. स्पीकर सर, checks and balances of legal metrology is very much required. कितले स्टाफ हा आख्खे गोंयान मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटाचे कितले स्टाफ हा? पणजे हा, म्हापसा हा, मडगांव हा, सगळे हा, वास्को हा, ऑल द प्लेसीस दे हॅव दिस थिंग. एक आनीक सोंपोवंक नाका? सोंपलें न्हू? 5 मिनटां उरल्या. दिव्या राणी रावला उलोवपाक. 2 मिनट, 1 मिनट म्हटलं हांव तुवें. 1 मिनटान. एकूच उलयता. कमर्शियल टॅक्सीस, कमर्शियल टॅक्सीस ऑफ द स्टेट जो आमचो आहा GST हो खुबशे हितून आमच्या ट्युरिजम बेल्टान थोडे इट गोज ऑन फ्लक्च्युएटींग and in the months which comes and the rates which come in the hotel industry also goes on fluctuating. म्हाका दिसता तेचेर एक भासाभास जावपाची गरज आहा. आनी एक जो बारीक सर्वसामान्य मनीस म्हणटा आमी, जो बारीक बिझनसमॅन आहा, तो जेन्ना एक धाकटुलें रेस्टॉरंट घालता तेका टॅक्स जे आहा ते दुसरे व्हडले रेस्टॉरंट आहा तेकाय सेम टॅक्स आहा, हेकाय सेम टॅक्स आहा. तितून तो जाम पडटा. तेणें एक CA काडचो पडटा. ते फायल करपाक एवरी 3 months रिटर्न्स फायल करचे पडटा तितून. स्पीकर सर, जो तो रिटर्न फायल करना जाल्यार तुजो GST वालो येता आनी थिंगा बसता. तुज्या बारीक रेस्टॉरंटान बसता आनी तुका सांगता तुवें GST भरूंक ना, यू कम टू द ऑफीस म्हणून, ऑर वी वील सेंड यू अ नोटीस. म्हाका दिसता हें सिम्प्लिफाय करपाची गरज आहा. आनी GST हो कमर्शियल टॅक्स जे आहा ऑफीस, हेंच्यांनी आमच्या गोंयकारांक जे बारीक बिझनसमॅन आहात तांकां समजपाची गरज आहा. आनी वॉटेवर टॅक्सीज आर देर, हे म्हाका दिसता एवरी क्वॉर्टरली आहा, 6 months आहा, इयरली आहा, हे कशें फारीक करपाचें ते इफ दे रिमूव इनिशियली टॅक्स कन्सल्टंट, ते धंदो करतले काय टॅक्स कन्सल्टंटा कडेन वयतले, हेचेर प्रश्न आहा. हेचेर मातशें पळोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, सोंपयता हांव, 3 मिनटां उरल्या. डिपार्टमेंट ऑफ पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप, पब्लीक इट इज PPP मॉडल जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हाडला गोंयान, की भायले इन्वेस्टमेंट गोंयान येवचे आनी आमचे कडेन जे कितें आहा वस्तू आहा जे आमी यूज करूंक शकना ते तेंच्यांनी येवन करचे. हो इट्स अ बिझनस मॉडल फॉर पब्लीक आनी गव्हर्मेंट, म्हणजे इट्स अ पार्टनरशीप. सो हेचेर म्हाका दिसता आयज सभागृहान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगपाची गरज आहा की वॉट इज द मॉडल ऑफ दीस, म्हणजे आमचे यूथ, हाव द गोवन यूथ कॅन बेनिफीट आउट ऑफ पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप. कित्याक आमी जेन्ना PPP मॉडल म्हणटा ते आमी सदांच रिलेट करता भायल्या लोकांक. भायले लोक येतले आनी PPP हिंगा स्टार्ट करतले म्हणून मॉडल. सो आमचे गोंयकार हितून कशे फीट जावंक शकता? आमचे यूथ, चेडे तशी चेडवां जी शिकल्या, हाव दे कॅन फीट इन दीस PPP मॉडल, एंड वेदर दे कॅन ask from government any land which is vacant or anything which is a structure which is built which is vacant and start a business under PPP. What is this actually Department of Public Private Partnership and how the Goans can benefit out of this? This is required to be told to all the 40 MLAs and the people of Goa. Thank you, Speaker sir. The House is adjourned till 4:30.